Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. हांव आसा हसापूर. हांगा तुमी पळोवंक शकता हे कॅनलान उदक पिवपा खातीर दोन गवे रेडे आयिल्ले आनी ते वचपाक तांकां वाट नासल्या कारणान ते हांगाच फिरत आसा. त्या खातीर हांगा स्थानिकान लोकान संबंदीत अधिकाऱ्यांक कळयले उपरांत आसा ते फॉरेस्ट आनी मागीर पोलीस जे पेडणे पोलीस आसा ते आयिल्ले आसात. ताका भायर काडपाचे प्रयत्न जे आसा यत्न जे आसात करीत आसात. एकंदर गेल्या 2 ते 3 तास हे त्यांचे जे काम असा सुरू असा. कॅनलान पडलेले असले त्याच्या उपरांत इमिडिएटली जी टीम असली पेडण्या रेंजीची ताका हरीश शाह डी आर ओ भेट केल्ली आनी बरे भशेन तिने आमी आयज रेस्क्यू केले. हांगासर तिघांकूय भायर काडपाक आयले. हय, तिघांकूय भायर काडले. आतां ह्या फावटी आमी 2-3 रेस्क्यूअर वाडयल्ले आसा ह्या भागांत स्पेशल घेतलेले आसा. सो तांकां कामत आसा की हांगा वॉच दवरपाचे. आमच्या बरोबर हांगातले लोकल आसा तांच्यानी हेल्प केली. हय, हसापूरचो एक भुरगो आसा तसोच एक रेस्क्यू ग्रुप आसा हांगासर. ओके, ग्रीन वॉरियर करू ग्रीन वॉरियर रेस्क्यूअर एक ग्रुप आसा त्यांच्यानी मेळून आमकां हेल्प केले. तशेंच आमी त्यांचेच 2 भुरगे अशे कामाक दवरलेले आसात. सो पेडण्या पोलीसय आसले दिसता. हय, पेडण्या पोलीस क्राऊड मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट आसता म्हणजे आबूज जावपाक जायना जनावर. त्या खातीर पेडण्या पोलिसाचो हेल्प जाल्लो आसा.